गोवा अलायन्स ऑफ टॅक्सी ड्रायव्हर असोसिएशन हे जे GTD आसा हे गोंयान ऍटलिस्ट 5 years जाल्ले आसा चलताले. पूण कितें आहा आमी गोंयान रेजिस्टर करून नासलेले. हे आमी आता 1 वर्सा पयलीं रेजिस्टर केल्ले आसा. तितून आता पयलीं अराउंड 400 मेंबर्स असलेले ग्रुपान जेन्ना आमचे रेजिस्टर जावंक नासलेले ते सध्या आमी रेजिस्टर जाल्ले आसा. हे रेजिस्टर करून आमचे आता 1 वर्स जाल्ले आसा. तर आता सध्या आमच्या ग्रुपान 80 मेंबर्स ऑलरेडी ऍडेड आसा. आणि हे GTDA गोंयान येवपाचे कारण कशें म्हणल्यार पयलीं हे स्टार्ट जाल्ले आसा ते कर्नाटकान KTDO म्हणून नाव आसलेले. थंयच्यान हे ग्रुप स्टार्ट जाल्ले आसा. थिंगाचे आमचो इकबाल भाई आसा जनरल सेक्रेटरी त्यांचे थ्रू KTDO आणि GTDA गोंयान आयला. आणि हे हाडपाचे गोंयान जेणे हाडला हो आमचो मेंबर जावन आसा निलेश राजपूत. तो गोंयान इकबालाचे थ्रू गोंयान घेवन येयला GTDA. त्याचे थ्रू आमी एक स्टार्ट करपाक पावलेले आसा. आणि हांव कितें म्हणटा GTDA यांचे काम कितें आसा. यांचे काम म्हळ्यार आमी गोंयाचे टॅक्सी ड्रायव्हर्स गोंयाचे भायर वयतात. कितें आसता आमकां सगळ्यांक लँग्वेजीचे प्रॉब्लेम आसता. आमकां लँग्वेज कळना. थिंगा कोण मेकॅनिक आसा खंय कितें इलेक्ट्रिशियन आसा ते आमकां कांय खबर नासता. आमचे ग्रुप जे आसा 8 स्टेटीन फॉर्म जाल्ले आसा. गोंयान कर्नाटका पॉंडिचेरी तेलंगाना महाराष्ट्र आंध्र प्रदेश तमिळनाडू केरला हे 8 स्टेटीन आमचे फॉर्म जाल्ले आसा ग्रुप. तर हे 8 स्टेटीन आमचे गोंयाचे टॅक्सी भाव खंय गेले जाल्यार तांकां खंयचेय प्रॉब्लेम जाले जाल्यार आमचे हे ग्रुपाचे लोक तुमकां हेल्प करतले. कशेंय जावं न्ही, गाडीचे प्रॉब्लेम जाले ना RTOचे प्रॉब्लेम जाले कितें ऍक्सिडेंटाचे प्रॉब्लेम जाले आनी कितें जाले ते तुमकां आमचे थिंगाचे मेंबर्स तुमकां पावतले. तुमकां फक्त करपाचें कितें आहा तुमच्या गाडीचे प्रॉब्लेम कितें जाला ते आमच्या ग्रुपार घालपाचे, लोकेशन घालपाचे, कॉन्टॅक्ट नंबर घालपाचे. आमचे थिंगाचे लागींचे जे कोण मेंबर आसतले ते तुमकां येतले आनी तुमकां हेल्प करतले. हे आमचे मेन मोटीव आसा. आनी हेजे फुडें आमी कितें चिंतलें की ड्रायव्हरांक आमी मदत करतले. जशें की आतां कितें जालां आतां सगळे क्रायम चल्लेले आसा. कितें आमचे ड्रायव्हर्स कितें करता भाडें मेळटा म्हणून झूक करून वयतात. तेंचे हिस्ट्री कोणाक खबर नासतात. तो फुडलो गेस्ट कसो आसा बरो आसा ना आसा. केन्ना केन्ना फॅमिलीचे गेस्टांनूय आमच्या वांगडा कितें घात जावंक शकता. आमी कितें करपाचें कोणाकूय घेवन वयता त्यांचे ID कार्ड्स गेस्टाचे ID कार्ड्स घेवपाचे ग्रुपान शेअर करपाचे. अमको जाग्यार फ्रॉम गोवा टू मंगळूर वयता जावं खंय आनी महाराष्ट्र वयता खंय केरला वयता त्यांचे ID प्रूफ आमच्या ग्रुपान शेअर करपाचे. हो गेस्ट आसा हेंचे नंबर आसा आनी हांव हिंगा वयता. तुका कितें प्रॉब्लेम जाल्यार आमी जावं खंयचेय जावं पुलिसाचे कितें आसतले जाल्यार पुलीस आमकां येवन विचारल्यार तुमचे कडेन तुमचे आमचे डिटेल्स आसतले आमचे कडेन. तशें कांय प्रॉब्लेम जावपा ना. अशें कितेंय जालें जाल्यार तुमी आमची मदत मागचे हे हांव सांगता. आनी कितें आसा एक इन शॉर्ट सांगता आमचे गोंयान कशें मदत केला ते एक वायनाडाच्यान एक गाडी येयल्ली सर. वायनाडाच्यान गाडी येयल्ले ते ड्रायव्हराक हार्ट अटॅक जाले. तो हार्ट अटॅक जालो तेका आतां हिंगा कोण ना तेजो. तो कितें केलो आमच्या हिंगा ग्रुपान घातलेले की असो असो ड्रायव्हर आसा तो पणजे पावला तेका हार्ट अटॅक आयला. तेका नियरस्ट एम्ब्युलन्सान तेका पावयले. मागीर आमच्या ग्रुपाचे 3-4 जाण गेले थिंगा. नांव जावन आसा आमचो रवी वर्धन म्हणून आसा, एक आनंद गौडा म्हणून आसा आनी वीर पक्षी म्हणून आसा. हे 3 जाण म्हणून थिंगा गेले ड्रायव्हराक अटेंड केले. ते थिंगा कोण रेडी नासलेले पळोवपाक फॅमिलीचे कोण ना आपूण तुमकां कशें हे करतले ते करतले अटेंड कशें करतले फॅमिलीचे कोण जाय अशें कितें म्हणटाले. तेन्ना आमचे ग्रुपातले अशें आसा म्हणून आमी तांकां हे केले. पूण तो ड्रायव्हराचे कितें जालें डेथ जालें. तेन्ना कितें जालें तिंगचे हिंगा कोण नासलेले तरी फॅमिलीक आपयले आमी. ते हिंगा पावता म्हणल्यार तेचे डेथ जालें सगळें जालें. तेंचे सगळे जे प्रोसेसिंग आसा ते सगळे आमचे मेंबरान करून ताका हांगाच्यान घेवन एम्ब्युलन्स हिंगाच्यान आमचे सांकवाळचे गिरीश बोरकर तेंचे कडल्यान आमी एम्ब्युलन्स घेतले. तेंच्यान ताका तेची बॉडी घेतली आनी ताका वचून वायनाड पावून येयले. असले आमचे ग्रुपाचे काम करतात. खरोखरच सगळ्यांनी जशें सांगला एक बरो कॉन्सेप्ट तुम्ही हे केला. आणि आम्ही सदांच म्हणटा आमी गोंय ही टुरिस्टीक स्टेट आणि आम्ही म्हणजे हांवूय बी संकल्पान पसून असेंब्लीन तुम्ही जे आसा टॅक्सी ड्रायव्हर ते आमचे ब्रँड एम्बेसिडर म्हणतात. म्हणजे आज इतली टुरिस्ट आमचे सपोज टुरिझम स्टेट जाल्या जाल्यार ताचे जबाबदार खूबशे प्रमाणात तुम्ही आसा. आज आमचे नॅचरल बीचीस आसा हे आसा सगळे खरें. पूण जेन्ना टुरिस्ट येतात एअरपोर्टार देंवता रेल्वे स्टेशनार देंवता जाल्यार पयलो कॉन्टॅक्ट जो येता न्ही तो तुमचे कडेन येता.
आणि तो कॉन्टॅक्ट तुम्ही मेंटेन करून लोकांक जेन्ना बरें करतात पळय तेन्ना लोक परत परत ह्या स्टेटीन येतात. सपोज स्टार्टिंगसूनच तुम्ही वायट वागिल्ले जाल्यार तुम्ही एरोगंटली वागिल्ले जाल्यार टुरिस्ट पासून येवपाक हांगा कठीण आशिल्लें. पूण तुम्ही ज्या अर्थान लोकांची सेवा केल्या, टुरिस्टांची सेवा केल्या आणि ताच्या खातीरच खंय तरी आमचो आज टुरिझम बूम जाल्लो आसा. आणि त्या खातीर तुम्ही आमचे ब्रँड एम्बेसिडर म्हणजे खंय गेले जाल्यार आमी म्हणटा आमचे टॅक्सीकार भाव आमचे मेन जे हाजे कडेन येतात. सो तुम्ही तुमकां केन्नाच कमी लेखनाका, तुम्ही आमी कितें कमी आसा म्हणून केन्नाच लेखनाका. आज तुमच्या खातीर खुबश्या प्रमाणात आमची टुरिझम वाडिल्ली आसा आनी ती अशीच वाडत रावची हें आमी पळयता. म्हाका दिसता फर्स्ट टायम आमी इतले पॉलिटिक्सान हांव आसा आनी खंयचेच एसोसिएशन कोणाक हेल्प करपी आसा अशें हांवें केन्ना पळोवना. म्हणजे म्हाका दिसता फर्स्ट एसोसिएशन आसतलें. सगळे आतां कशें आसा सगळे आपापले एसोसिएशन घेवन आसा. तेवटेतले एसोसिएशन कर्नाटका पळयतात तेवटेतले तेवटेन पळयता. पूण एक वेगळे विचार म्हणजे एक बरो विचार तुम्ही हाडलो आनी सगळ्या कडेन हेल्प करपाचे जेन्ना तुम्ही चिंतता तेन्ना हांव तुमकां खरोच इकबाल भाईकूय कॉंग्रॅच्युलेट करता की थंयच्यान स्टार्ट जालें आनी तुम्ही तें गोंयान हाडलें ताज्या खातीर खूब देव बरें करूं म्हणटा. खुबशे प्रॉब्लेम्स तुम्ही जाले कोण बरो नाचूंक शकता, फुडें कितें ब्रेक डावन जावंक शकता, तेन्ना कोणाकूय हेल्प करप हें आमची परम कर्तव्य म्हणटा तशें. आज आमी खंय गेले जाल्यार आमकां थंय खंय हेल्प जाय पडटा. म्हणजे स्वता एकदां आमी पसून केन्ना ट्रॅव्हलिंग करता म्हाका पंक्चर जालो आनी एक दीस सॅटर्डे म्हाका संडे आशिल्ल्या कारणान कोण मेळुना पूण कठिनायेन आमकां एक मेळ्ळो. पूण तशें तुमच्या बाबतींत तरी जावचें ना अशें म्हाका दिसता. जाल्यार तुमी खंय कर्नाटकाक गेले जाल्यार तुमकां तो प्रॉब्लेम फेस जावपाना. संडे आसूं मंडे आसूं कोण जाल्यार तुमचो टॅक्सीकार भाव थंयच्यान तुमकां हेल्प करतलो आनी तुमचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. बरें ना जाल्यार सो एक बरो कॉन्सेप्ट सगळ्यात बरो कॉन्सेप्ट हो म्हाका दिसता तुमी हांगा हाडला. म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आसा की आमी जेन्ना स्टेटी भायर वता तेन्ना खंयच्याय कस्टमराक घेवन तेन्ना ड्रायव्हराक सदांच एक एकदां गाडयेनूच न्हिदचो पडटा नाजाल्यार ताजे कडेन थोडे पयशे आसा तो सादो खंयचो रूम करता. सो तुमी सपोज हॉटेलां कडेन थोडे टायअप केले म्हाका दिसता मातसो वेळ लागत तुमकां पूण तुमी हॉटेलां कडेन सपोज टायअप केले जाल्यार कोणीय सपोज जेन्ना गेस्टाक सोडले जाल्यार एक सादें हॉटेल 5 स्टार न्ही 3 स्टार न्ही पूण एक डिसेंट रूम जो आपल्याक रातचो एक फॅन आसलो अशें खंय तरी मेळूंक शकता. गोंयान म्हणटा सध्या विशय म्हणटा तो आमचो टॅक्सीकारांचो विशय खूप आसा. आणि जेन्ना टॅक्सीकारांचो विशय आसा आनी गव्हर्नमेंट आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यानी एक उतार दिल्लेले आसा आमच्या सगळ्या टॅक्सी भावांक की जो विषय आसा तो खंय तरी आमी सॉर्ट आउट करतलो. तुमच्या लागून जी फुडें त्रास जावचो न्हू आमच्या टॅक्सी भावांक तेजे लागून आमचो न्यू तेंच्यांनी जे कितें तेजी आमची मिटींग जाल्ली ती सगळे टॅक्सी वाल्यां कडेन सेक्रेटरीएट. सो असो एक मूव आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो चल्लेलो आसा. बट आयज खरें खरें म्हणटा एक खूब आनंद दिसले जे हिस्पान वेलकम करता आमकां परशुरामान जे एक्सप्लेन केले हांगा आनी तुमचो हेतू कितें ते सांगले. मेन म्हणटा ते इंटेन्शन. आयज तुमी सगळे ड्रायव्हर भाव हे घेयलेले आसा आमचे आख्खे गोंयचे म्हणजे तुमी आतां सगळ्यांक आमी एनरोल करपाचे आसा. बट आयज थोडे जाण हांगा प्रेझेंट आसा कलंगूट सायडीसून मडगांवसून बाकीचे एरियेसून ऑल गोवा लेवलाचेर तुमी येयलेले आसा. जशें ह्या भावान सांगलेलें आसा आमचो कर्नाटकाचो जो आतां उलयतालो तेजें नांव म्हाका खबर ना इकबाल. सो तेणें सांगतना सांगलें कितें आयज जे नेटवर्क आख्खे गोंयभर आख्खे इंडियाभर तेंची करपाची एक हें आसा स्वप्न आसा. तेजे भितर ऑलरेडी 8 स्टेटी कंप्लीट जाल्लेली आसा. तेजे भितर आमचे गोंय जाल्लेले आसा. आतां उरलेली स्टेटी एकठांय येतली जाल्यार म्हाका दिसता हे नेटवर्क तुमचे आसा हे नेटवर्क ऑल ओव्हर इंडिया जातले. की आयज आमकां खबर आसा तुमी जे भाडे घेवन आउट ऑफ गोवा वयता बाकीच्या स्टेटींनी वयता तेन्ना कितेंय थंयसर इश्यू जावंक शकता आनी तेन्ना एक हेल्पिंग हँड जेन्ना तुमकां त्या स्टेटीचे लोक मेळटा जाल्यार म्हाका दिसता हेज्या व्हडली बरी गजाल म्हाका दिसता आनी काय आसपाना. आनी तेज्या लागून म्हाका नसिराक म्हणपाक सोदता तुमी एक बरो स्टेप घेतलेलो आसा कित्याक सगळ्यांक तुमी वांगडा घेवपाचो हो प्रयत्न केलेलो आसा. आनी तेजे भितर आमचे आरटीओ इन्स्पेक्टर तुमकां सांगलेले आसा म्हणजे बाकीचे तेंचो जो हेल्प जावं तो तुमकां हेल्प करतलो आनी तेंचो सदांच सपोर्ट आसतलो. तशेंच आमचे ट्रॅफिक सेलाचे आनी गव्हर्नमेंटाचो सपोर्ट आसतलो. कित्याक हांव तुमकां एकूच सांगता आयज गव्हर्नमेंटूच सिरियस आसा
आयज टॅक्सी भावांक जे त्रास जाता ते म्हाका खबर आसा, कित्याक आयज चडान चड जे टॅक्सीचे भाव आसा ते आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे आसा. कित्याक आयज आमी पळयता जे त्रास काडटा ते, आनी आमकां पूर्ण विश्वास आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचेर आसा की हेजेर सोल्युशन बेगीनच्या बेगीन येतले. आनी जे भंय आमच्या खुबशा लोकांक आसा जी गोंयान ओला येवंक शकता या बाकीचे टॅक्सी येवंक शकता, हे आमकां ऑलरेडी उतर दिले आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान. हे केन्नाच गोंय म्हणटा ते येवपाना. आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा की आमची गोंय म्हणटा ते धाकटी स्टेट, ते कर्नाटकान उपकारता, केरळान उपकारता, थंयसर पॉप्युलेशन तशें खूब आसा. आमी डिपेंड आसा आमचे गोंयकारांचेर. आमचे ट्युरिस्ट जे गोंयान येता तेंचेर आमी डिपेंड आसा, कित्याक गोंयकारांकडे सगळ्यांकडेन आमच्या गाडयो आसा. तुमकां जो बिझनस मेळटा तेजे ट्युरिस्ट गोंयान येतात, आनी तेंकां जर बाकीचे एप्स जर हांगा बिझनस करपाक लागले जाल्यार आयज तुमचो फ्युचर, आयज आमचे गोंयकार जे मॅक्सिमम गोंयकार जे आयज तेंचो एकूच बिझनस उरलेलो आसा म्हणटा तो आमचो पयलींसून ट्रेडिशनल बिझनस म्हणटा तो फिशींग बिझनस. तेजे उपरांत आमचे बार एंड रेस्टॉरंट, आनी तेजे उपरांत टॅक्सीचो जाल्लो आसा. सो हो खंय तरी राखून दवरपाची आमकां गरज आसा. तेजे लागून आमच्या सायडीसून तुमकां टोटल सपोर्ट मेळटलो. आनी एक बरें स्टेप तुमी उखल्लेले आसा. म्हाका दिसता आयज तुमी एक 200 लोक हांगा येयलेले आसा. जशी सेकंड तुमची जातली ही मिटींग, तशी म्हाका पूर्ण खात्री आसा हे तुजे 2000 लोक जातले. हे हॉल पावपाना तुमकां. एक बऱ्या कार्याक तुमी फुडें चल्लेले आसा, आनी तेजे लागून तुमकां ऑल द बेस्ट म्हणटा. तुमकां सगळ्यांक जे तुमी हांगा येयलेले आसा आमचे टॅक्सी भाव, तुमकां खरेंच ह्या ग्रुपाक, ह्या एसोसिएशनान तुमी जॉईन जाला म्हणून तुमकां खरेंच हांव शाबासकी दिता, आनी देव बरें करूं.